सगळ्यांक येवकार काल एक जो सर्वे आसा पिरियॉडिक लेबर फोर्स सर्वे 2023-24 हो आवट जालो आनी ह्या सर्वेन जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टीक एंड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो डिपार्टमेंट आसा हेंच्या थ्रू हो सर्वे आवट जाल्लो आसा आनी तितून अशें सांगलां की गोंयची जे अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो आसा तो अलार्मिंग हाय म्हणल्यार 8.7% जाल्लो आसा आनी जी नॅशनल एवरेज आसा ती 4.5 आसा. आतां विधानसभेन प्रत्येक वेळा आमी ह्याच्या बाबतींत उलयतात आनी आतां पळोवन अशें दिसता म्हणल्यार आतां जो येयला रिपोर्ट येयला त्या रिपोर्टान अशें आसा की जो मेल आमचे गोंयचे मेल आसा ते 5.6% हो अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो आसा आनी नॅशनल एवरेज जी आसा ती 3.8% आसा. तशेंच फिमेलाचो पळयल्यार तो सामको हायूच दिसता कित्याक 16.8% आसा आनी जो नॅशनल एवरेज आसा तो 4.9% आसा. आतां प्रत्येक वेळा जेन्ना आमी विधानसभेन हे विचारताले शिगामाक विचारताले जो लेबर मिनिस्टर आसा ताका विचारताले की बाबा तुमी गोंयच्या भुरग्यां खातीर गोंयच्या तरणाट्यां खातीर जे शिकून पास आवट जाता आनी ते कामाक धंद्याक वचपाक सोदता तांकां लागून तुमी कितें प्लॅन करा. एवरी टायम ते एक स्टेटमेंट जाता आनी ह्या गेल्या त्या विधानसभेन वचून हांवें अनएम्प्लॉयमेंट रेशियोचेर एक व्हडलो भासाभास जाली आनी त्या व्हडल्या भासाभासान जो आमचो लेबर मिनिस्टर बाबू स्पॉन्सरात आसा तेजे कडल्यान प्रश्न विचारपाचें हें केली की तुमचो डेटा कलेक्शन जाला काय कितें, गोंयकार कितले कामाक आसा, भायले कितले कामाक आसा, हेच्या बाबतींत तेंचे कडेन आन्सर ना, तेंचे कडेन डेटा ना म्हणून जालें. तशेंच सीएमा कडेन जो मुखेलमंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा हेंचे कडल्यानूय जाणून घेवपाक एक प्रयत्न केलो की बाबा तुमी केला तरी कित्याक जे आमचे बेकारी आसा ती बेकारी वाडत चल्लेली आसा हेजेर तुमीचो लक्ष कित्याक ना. आनी गोंय एक टॉप तुम्ही पळयता सर टुरिजम स्टेट आसून बसून आनी इतले आमचे एग्रीकल्चरल हें आसा मागीर मायनिंग रिलेटेड हें आसा सगळे आसून बसून आमी अनएम्प्लॉयमेंटा भितर टॉप लेवलाचेर कशे पावले हेच्या बाबतींत आयज हो बीजेपी सरकार जो डबल इंजीन सरकार आसा ताका मातूय पडलेले ना आनी हो टोटल फेल जाल्लो आसा. आतां जेन्ना आमी प्रश्न विचारलो जो लेबर मिनिस्टर आसा बाबू स्पॉन्सरात ताका प्रश्न विचारलो की बाबा डिपार्टमेंट जावं हे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज करता तरी कितें, तो ताका विचारलें की बाबा हो फक्त पोस्टमॅन जाला, ताणें म्हटलें हय. आतां हितूनच कळटा की हो जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जी आसा ती आनी कांय करपाक ना, ती फक्त पोस्टमॅन म्हणल्यार ह्या डिपार्टमेंटाच्यान दुसऱ्यांक दिवपाचें लेटराची पावोवपाचें पत्र वेव्हार करपाक आसा पळय तितल्याच पुरती आसा. इम्प्लिमेंटेशन कशें करपाचें, भुरग्यांक कशें कामाक लावपाचें, कशें ह्या इंडस्ट्रीज ज्यो आसा ज्यो इंडस्ट्री खंय ना खंय गोंयकारांक लागून हाडलेल्यो अशें पयलू म्हणटाले पण आतां तुमी पळयल्यार ते सगळे भायले व्हरल्या. आतां हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्ष हो सातत्यान म्हणल्यार कितलींशीं वर्सां जालीं आतां कंटिन्युअसली आमी सांगता की बाबा खंय ना खंय कायदो जावपाक जाय, गोंयकारांक कामां दिवपाक, गोंयकारांक धंदे दिवपाक हो कायदो जावपाक जाय. आनी हो जेन्ना पर्यंत हो कायदो जायना तेन्ना पर्यंत हें कांयच जावपाचें ना आनी हो अनएम्प्लॉयमेंट 8.7 आसा तो वाडत वयतलो आनी गोंयचे तरणाटे जे आसा ते बेकारी जातले. आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे बेकारीक लागून कितलेशे तरणाटे आसा जे भायर गेले, गोंयच्या भायरूच आयज भायर पावले, जावं ते युरोपियन कंट्रीज, जावं ते अराबीक कंट्रीज, जावं ते आवट ऑफ गोवा, हे फक्त धंद्याक जावं कामाक लागून पावले आसा. आनी आयज हो सरकार इतलो अपरिशिएट जाल्ला म्हणल्यार ते आयज कोणान आपल्याक सांगता की आमचे डिपार्टमेंट आसा ते कित्याक म्हणल्यार आमी इतलो तांकां पगार दिता, जे एम्प्लॉईज आसा तांकां पगार दिता, इतलो रेव्हेन्यू दिता, हो टॅक्स पेयराचो पयसो वयता, हो फक्त कित्याक आसा, हो पोस्टमॅन म्हणून आसा. आतां अशें आमी जो जेन्ना आमी डिमांड घातलो की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनल हो कोण तो डिक्लेअर जावपाक जाय, तो पयलो म्हणजे कळपाक जाय. कित्याक आयज कोणी गोंयांत येता आनी ते सेल्फ डिक्लेअर करता आपूण स्वताक गोंयकार म्हणटा आनी तितून कितें जाता आमी एवरी टायम हें एक्सप्लेन कित्याक करता कित्याक एवरी टायम जेन्ना आमी सांगताले आमची फकाणां गेली आनी आतां पासून हें फकाणांनी जोडून सोदता. मागीर एक तुमकां सांगता तुमची फकाणां जातली ह्या बीजेपी सरकाराची फकाणां जातली आनी गोंयकारांची तुमी तरी फकाणां करूनच उडयल्लीं आसा. आतां जेन्ना आमी मागलें की 80% जे प्रायवेट सेक्टर जॉब्स आसा जावं ते हॉटेल लायन्स जावं ते इंडस्ट्रीज आयज इतल्यो इंडस्ट्री आसा इंडस्ट्रियल स्टेटीन आमचो काम जे उदक मेळटा, लायट मेळटा, पावर सप्लाय सगळे A to Z रस्ते येता, सगळे आमचो जागो दिता, सरकाराचो जागो दिता, तांकां इन्व्हेस्टमेंट करपाक लायता, हो कित्याक लागून करूंक लायता? आमचे भुरगे बेकार उरपाक जाय म्हणून करूंक लायता काय खंय ना खंय आमच्या भुरग्यांक तरी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय. म्हणल्यार आयज सरकाराचो कांयच पॉलिसी ना जे करून आमच्या तरणाट्यांक जे यूथ आसा तांकां खंय ना खंय थंय एम्प्लॉय करपाक लागून आयज एम्प्लॉय बसून केल्या ना तांकां काडून उडयता आनी तांकां भायर मारता. ही खंय ना खंय काळाची गरज आसा. जेन्ना पर्यंत आमकां जे प्रायवेट सेक्टर जॉब्स आनी जेन्ना प्रश्न केलो तेन्ना ते म्हणून आमी खंय
हें करपाक शकना आनी आमी हें करपाचें ना. म्हणल्यार सरकार एक्सेप्ट करता की आमकां तरणाट्यांक कामाक लावपाचें ना. कित्याक आनी परत एकदां सांगता की सरकारचो चीफ मिनिस्टर आसलो हो स्टेटमेंट करीत आसा, स्टेटमेंट पेज ओवर स्टेटमेंट. आयज ताचो आनी दुसरो चीफ मिनिस्टर म्हणल्यार तो टीसीपी मिनिस्टर इज द चीफ मिनिस्टर फॉर हिज तोय काल स्टेटमेंट केलो की 22,000 जॉब्स क्रिएट जावपाक जाय. सीएमान पयर केले की आमी 10,000 जॉब्स क्रिएट करतले आनी 10,000 लोकांक कामाक लायतले. जेन्ना तुमचो डेटा आमी पळयता तेन्ना तुमचे डेटा कांयच नासता. तुम्ही जॉब एक्सपो केलो म्हणटा, जॉब एक्सपोचो डेटाचेर सारकें कांयच ना की बाबा आजून पर्यंत कितले गोंयकार कामाक करता हें कांयच ना. आयज तुमी आयपीबीच्या नांवान कितलोसो जागो गोंयकारांक हो जागो व्हडले व्हडले इंडस्ट्रीक दिता, व्हडले व्हडले कंपनीक दिता. आनी तुमी फॉर एक्झाम्पल मोपा पळया, मोपा इतले समज जॉब क्रिएट करता म्हटले मात तेंची तुमचे डेटा हो सारको कांयच ना. म्हणल्यार आयज आमचे जे टॅक्स पेयर मनी आसा, आमचो जागो गोंयकारांचो हो तुमी कामार घेवंक जाय. आमी तेन्नाच मागलेले की 100% जे गव्हर्मेंट सेक्टर जॉब्स आसा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो निजाचो गोंयकार आसा तांकां दिवचो म्हणून. आयज तुम्ही पळयता गव्हर्मेंट सेक्टरान कितलेशे जे हे आसा ते भायल्यांक दिल्लो आसा. कित्याक लागून दिल्लो आसा? तो ट्रेनीच्यान देंवता, तो बसींच्यान देंवता, तो फ्लायटांच्यान देंवता आनी हांगा येता आनी म्हणटा आपूण सेल्फ डिक्लेअर करता. मागीर तूं सेल्फ डिक्लेअर करता, इलेक्शन कार्ड, आधार कार्ड, रेशन कार्ड ही सगळी मेळटा आनी ती मेळ्ळी म्हणटकूच मागीर ते वयता आनी गव्हर्मेंट जॉबाक अप्लाय करता, रेजिडेंट सर्टिफिकेटूय मेळटा आनी थोडे जे हे आसा तांकां सगळ्यो सर्टिफिकेट्यो करपाक लागून पूर्णपणान जे पॉलिटिशियन आसा ते पूर्णपणान तांकां हेल्प करता आनी ते जेन्ना मतां मारता आनी तांकां इलेक्शनाक निवडून हाडटा तेन्ना आयज खंय ना खंय ह्या भायल्यांक कामां दिता. आनी हो असो सरकार मांडला की आमकां गोंयकारांक तेंच्यांनी भितूरल्यान पॅक करून उडयल्लें आसा. तोंडां उगडिले सगळे आशेन आसा. गोंयकार एक चिंतता की आमकां गव्हर्मेंट जॉब मेळटले, आमी तोंड रावया. मात तितून कितें करता हो मिसयूज, म्हणल्यार जो सरकार आसा हो टोटल मिसयूज करून उडयला. बीजेपी सरकारान तरी काबार केला. आनी अशी आमी जेन्ना सांगले धंद्या बाबतीनूय सांगले, धंदो जो आसा तो गोंयकारांक प्राधान्य दिवपाक जाय म्हणून सांगले, स्किमी ज्यो आसा ते गोंयकारांक दिवपाक जाय म्हणून सांगले आनी तितून खंय ना खंय गोंयकारांचे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें आनी गोंयकार खंय ना खंय फुडें पावतलो. आतां रिसंटली तुमी हाडलो एप्रेंटिसशीप स्कीम हाडली आनी तितूनय तुमी सांगले की आमी जॉब क्रिएशन करतले. आयज कितें जालां? एप्रेंटिसशीप हाडली, 1 वर्साचे तुमी तांकां आमी जॉब क्रिएशन केलें आनी मागीर कितें? मागीर तांकां घरा बसयली. आतां ते घरा आसा, कोण आसा घेतल्यार चडशे जाण तरी घरा आसा. तांकां म्हणून आमी कंटिन्यू करपाक शकना आनी ही फोटिंगपणां हो जो प्रमोद सावंत सीएम आसा फोटिंगपणां करता. बीजेपी सरकार टोटल म्हणल्यार तांकां तरी मातूय पडलेलें ना. कोण धंदेकार कशे धंदेकार जगताय सद्याक, कशे आमचे कामगार रोजगार कशे क्रिएट करपाक जाय हेजे पडलेलें ना. कशी आमी एम्प्लॉयमेंट ज्यो इंडस्ट्रीज आसा, तुमी म्हणटा पॉलिसी स्ट्रक्चर कांयच ना, एम्प्लॉयमेंटाचो पॉलिसी स्ट्रक्चर ना, लेबराचो पॉलिसी स्ट्रक्चर ना. सो हो जो सरकार बीजेपी सरकार आसा हो टोटल फेल जाला आनी म्हाका दिसता गोंयकारांनी चिंतूंक जाय ह्या सरकाराक कसो जाग्यार वचोवपाचो. कित्याक प्रत्येक वेळार आमच्या तरणाट्यांचे जे हे आसा म्हणल्यार करियर आसा, फ्युचर आसा हो काबार करून उडयता. आनी आयज तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी भुरगे बेकार आसा आनी हो आवाज जो आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान प्रत्येक वेळार घेतलेलो आसा आनी प्रत्येक वेळार आमी घेत आसा आनी फुडेंय घेतले. कित्याक रोजगार समज जायना जाल्यार ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्री हाडून कांय जावच ना, व्हडल्यो व्हडल्यो हॉटेलां हाडून कांय जावच ना, व्हडले व्हडले जे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट येता ते हाडून कांय जावच ना. कित्याक पयलू म्हणजे तरणाट्यांक जावं युवा जे आमचे आसा तेंचे पोटाक लावपाचें आनी तेंची फॅमिली आयज तांकां वाडयता, तांकां इतली एड्युकेशनल फॅसिलिटीज दिता दिवन बसून तेंच्या पोटाक तांकां फुडें पोटा पुरती तरी काम मेळटा अशें कांय ना. सो आयज तुमी पळयता आसतले ह्या सरकारान गोंय राज्याक म्हणल्यार गोंय राज्य इतले अनएम्प्लॉयमेंट जो हायेस्ट म्हणल्यार अलार्मींग हाय जाल्लो आसा हो फक्त हो प्रमोद सावंत जो सीएम आसा आनी तेंची बाकीचो एंटायर पोर्टफोलिओ जे हँडल करतात कित्याक सगळ्यांक तितलीच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तेंच्यांनी खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय आसलें. लेबर मिनिस्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली, तेणें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय आसलें, मात कोणानूच आजून पर्यंत केल्लें ना. ते एवरी टायम फोटिंगपणां ही मारीत आसता. भोपके म्हणटा पळय हो भोपक्यांकारांचो सरकार जाल्लो आसा आनी हे भोपके घेवन आयज आमी पासून ज्या म्हणल्यार प्रत्येक वेळार भोपके एसेंब्लीन वचून भोपके दिता आनी मागीर कांय उलयना. सो परत एकदां गोंयकारांक मागता की आमी गोंयकारांची जागृत जावंक जाय. खंय ना खंय गोंयकारांक चिंतपाक जाय की फाल्यां समज अशें पॉलिसीज समज येयना जाल्यार अशेंच चालू जातलें. आमकां लायता म्हणटले 10,000, 20,000, 22,000, 30,000 कितली जॉबां लायता म्हणटले, खोटीपणां म्हणटले, पण कशें लायतले, कितें लायतले, कशें करतले हेचो कांयच निकाल ना. थँक्यू.